नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय सरकारान मे 2026 काडिल्ले शहरी क्षेत्र अर्बन एरिया म्हणून जाहीर करपाचें परिपत्रक फाटीं घेतलां. ह्या परिपत्रकांत राज्यांतल्या 56 गांवांक शहरी क्षेत्र म्हणून जाहीर करपाच्या प्रस्तावाचेर गांव पंचायतींनी मतां मागिल्लीं. महसूल खात्यान काल पंचायत संचालनालयाक धाडिल्ल्या परिपत्रका वरवीं 13 मे 2026 दिसा काडिल्लें हें परिपत्रक रद्द केलां. ह्या प्रस्तावाक गांवकरी, पंचायती आनी वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी खर विरोध दाखयल्लो. ह्या निर्णयान मोठ्या प्रमाणार शहरीकरण जावप, शेत जमनी आनी गांवांचें पारंपारीक स्वरूप धोक्यांत येवप तशेंच नागरिकांचेर करांचो भार वाडोवप अशी भिरांत व्यक्त केल्ली. ह्या अधिसुचोवणे प्रमाण पेडणे, बार्देश, दिवचल, सत्तरी, तिसवाडी, फोंड्यां, सासष्टी, मुरगांव, केपें आनी सांगें तालुक्यांतल्या एकूण 56 गांवांक शहरी क्षेत्र म्हणून घोशीत करपाचो प्रस्ताव आशिल्लो. आतां सरकारान हें परिपत्रक अधिकृतपणान तात्काळ रद्द केलां. भारत सरकाराच्या तरणाटे कल्याण आनी खेळां मंत्रालयान तरणाटे पिळगेक डिजिटल युगांत मुखार व्हरपा खातीर एका खाशेल्या ऑनलायन अभ्यासक्रमाचें आयोजन केलां. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्रालयाचो उपक्रम आशिल्ल्या विकासपीडियाच्या जोड पालवान माय भारत पोर्टलाचेर इमर्सिव्ह मल्टीलिंग्वल डिजिटल प्रोग्राम ह्या नांवाच्या कोर्साक लागून युवकांक डिजिटल पद्दतीची नवी कौशल्यां शिकपाक मेळटली. हो 30 वरांचो कोर्स पुरायपणान ऑनलायन आसा. 7 जुलय ते 27 जुलय 2026 ह्या काळात हो अभ्यासक्रम जातलो. ह्या कोर्सा खातीर ऑनलायन नोंदणी करपाची तारीख 30 जून 2026 अशी आसून चडांत चड तरणाट्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन मंत्रालयान केलां. पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी चिखलेंतल्या महिला भवनाक भेट दिली. ह्या भेटी वेळार तांणी बायलां केंद्रीत आनी सामाजीक कार्यावळीं खातीर केंद्राची उपयुक्तताय आनी क्षमता वाडोवपा खातीर हातांत घेतिल्ल्या मुळाव्या साधनसुविधा उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. सुदारीत मुळावी बांदावळ ही बऱ्या सुविधांची उपलब्धताय सुनिश्चित करपाक मजत करतली. तशेंच आप मदत गट प्रशिक्षण कार्यावळी, बसका आनी वेगवेगळ्या सामाजीक कार्यावळीं खातीर चड सोयीचें आनी फायदेशीर वातावरण तयार करतले अशें मंत्री गुदिन्हो हांणी ह्या वेळार सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळी 11 वरांचेर आकाशवाणीचेर जावपी मन की बात कार्यावळी वरवीं देश आनी विदेशांतल्या लोकांकडेन संवाद सादतले. ह्या म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 135वो भाग आसतलो. ही कार्यावळ पुराय ऑल इंडिया रेडिओ आनी दूरदर्शन नेटवर्कात तशेंच AIR न्यूज संकेतथळार आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर प्रसारीत जातली. ते भायर AIR न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय PMO तशेंच म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेर ताचें थेट प्रसारण जातले. हिंदी प्रसारणा उपरांत प्रादेशीक भाशांनी लेगीत ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. खात्यान चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खाला फायदो मेळपा खातीर थारायल्ल्या फॉर्मात अर्ज शिफारसी फॉर्म सादर करपाची निमणी तारीख 17 जुलय 2026 मेरेन वाडयल्या अशी माहिती कला आनी संस्कृती संचालनालयान दिल्या. अंदूची 57वी राज्य एथलेटिक्स चॅम्पियनशीप सर्त ह्या वर्सा 30 जुलय ते 1 ऑगस्ट मजगतीं बांबोळे एथलेटिक्स मैदानाचेर जातली. हे सर्तींत गोंयाभरा सावन सुमार 2000 खेळगडे वांटेकार जातले अशी माहिती गोंय एथलेटिक्स संघटनेचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार हांणी दिल्या. 3 दिसांच्या ह्या सर्तींत दरेका वर्सा वांटेकार जावपी खेळगड्यांचो आंकडो वाडत आसा. हे सर्तींत गोंया सयत महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, दादरा नगर हवेली, दमन आनी दीव राज्यांतले खेळगडे लेगीत वांटेकार जातले अशें सावयकार हांणी मुखार सांगलें. गोंयचो 14 वर्सांचो इंटरनॅशनल मास्टर इथन वाज हाणें भारताचो नवो ग्रँडमास्टर म्हणून इतिहास घडयलो. बोस्निया आनी हर्जेगोविना हांगा जाल्ल्या चेस्ट समर इन साराजेवो GM मिक्स स्पर्धेत तिसरो आनी निमाणो ग्रँडमास्टर ताणें विजेतेपद जोडलें. ह्या यशा वरवीं तो भारताचो सगळ्यांत तरणाटो ग्रँडमास्टर आनी जगांतलो दुसऱ्या क्रमांकाचो सगळ्यांत तरणाटो ग्रँडमास्टर थारला. इथन वाजाच्या ह्या उल्लेखनीय यशान गोंय आनी भारताची मान उंचायल्या जाल्यार ताच्या रुपान भारतीय बुद्धीबळाक एक नवो तरणाटो ग्रँडमास्टर मेळ्ळा. गोंयांत फाटले 2 दीस कांय वाठारांनी पावसान नेट धरला. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजीत चडांत चड तापमान 33 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 23.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. राज्यांत मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7 वरां जावन 20 मिनटांचेर. नमस्कार.